সকালে ফুলে মাধুরী দীক্ষিত কাছে ফুল লেখা তো সকালে ফুলে তুই সালে সকালে ফুলে ওটা তুই কই দাল তো হ্যাঁ মগো সকালে ফুলে নু তোর কিনে রাত সব বড় মুন্ডা রাত যে বহুত কাজুলি কাজুলি এক সামনে তুই সে দোলে কোশে দামড়ে জেলিও দোলে গো কাল মরাতি বার্থডে আসলো লো বার্থডে बर्थडे को जन्मास दिस को तटीय तियात्र कॉम्पिटिशन आज सवो दीस आयो तियात्र जन आसा मोगा आकट्यान जिवीत तो या तियात्राचो डायरेक्टर आमचे बरोबर आसा आमी ताका विचारुया हो तियात्र डायरेक्ट करताना ताका कसले आडकोलीचो हे घेवचो पडलो आनी या तियात्राची बेजलाईन स्टोरी आमकां सांगपाक सांगचें म्हटल्यार हो तियात्र जे आयज ग्रूप जाल्लो आसा तो सगळे ने एक्टर्स एमेचर्स तेंच्यांनी कला आता स्टेजीर चडशे ते येवंक ना कोणूच एक दोग तीग जाण चुकोन केन्ना पयलीं केल्या कामां पूण एका गांवांत तेंच्यांनी एक दोन तीन तियात्र केले पूण जेन्ना म्हाका तो ग्रूप मेळ्ळो एज अ डायरेक्टर म्हणून हांव तेंच्या पावलो आनी तेंकां सांगचें पडलें इम्पॉर्टन्स की कला अकादमीची स्टेज कितें आनी हें तेंकां म्हायती नासली तेंकां पयलें सांगचें पडलें तेंकां ती इंट्रस्टींग लागलें तेंकां तें आनी तेंकां तेंचे मदीं इंट्रस्ट वाडलो एक्टींग म्हणजे आमकां काम करपाक चान्स दी आनी मागीर हांवें ऑडिशन घेतलें जवळ जवळ आख्खे सुकूर विलेज आनी पोरमोर पोरोरूय म्हटल्यार म्हाका दिसता मोर देन 100 लोक येयले ऑडिशन पूण येदी व्हडली स्क्रिप्ट आमकां तयार करूंक जायना की स्टोरी करता त्या प्रमाणे आनी आमी ते सिलेक्ट केले मागीर ऑडिशन घेतले आनी सिलेक्ट केल्या उपरांत म्हाका तश्यो आडकळ्यो व्हडल्यो कांय येवंक ना तेंच्यांनी आपूण जावन सगळ्यांनी इंट्रस्ट दाखयलो आनी तेंचे पयलीं हांवें वॉयस मॉड्युलेशन्स डायलॉग वेरिएशन डायलॉग डिलिवरी टायमींग हें तें सगळें तेंकां शिकयलें त्या प्रमाणे तेंच्यांनी म्हाका तसो सहकार्य दिलो आनी एक म्हयनो भर आमी आतां रिहर्सल मारल्या आनी सगळ्यांचो ग्रुपाचो तसोच बॅक स्टेजीक काम जशें वावरता खूब जाण आनी एक बऱ्यांतलो बरो ग्रूप म्हटल्यार जाता आनी आयज तेजें आमकां फळ देवाच्या आशिर्वादान मेळटलें अशी म्हाका आशा आसा आतां ही जी स्क्रिप्ट बरयलेली आसा तो स्क्रिप्ट रायटर आसता आनी तुमी डायरेक्टर जर तर स्क्रिप्टीन कसली चेंज जाय आनी तुमकां दिसता अशें ह्या स्क्रिप्टीन उमकी उमकी चेंज जाय सो एज अ डायरेक्टर कॅन यू डू दोज चेंजीस येस म्हाजें पयलें सदांच तशें आसता डायरेक्टर इतले फाटले 7-8 वर्सां हांव आतां डायरेक्शन करता कला अकादमी कॉम्पिटिशनाक पूण प्रत्येक तियात्रान चडशे हांव चेंजीस करतात कित्याक म्हाका जाय तशें करता हांव आनी म्हाजे ते पयले कोण रायटर कोण आहा तेजे कडेन बसता हांव ना हें म्हाका अशें अशें जाय म्हाका जाय तशें जातलें जाल्यार हांव तियात्र हातीन घेता डायरेक्शन करपाक नाजाल्यार हांव करिना आनी तेंकां कळटा तें मागीर ना अशें अशें हांव सांगता तें सारकें आहा अशें अशें हांगा कमी आहा अशें अशें करूंक जाय स्क्रिप्ट चेंज करूंक जाय हें करूंक जाय तें करूंक जाय आनी त्या प्रमाणे म्हाका एग्री जाता चडशे रायटर आं तेंकां सदमता आनी मागीर त्या रायटरांनी म्हाका जाय तसो हांव तियात्र घडोवन हाडटा तर शिरीश बाब ह्या तियात्रान तूं काम करपाचो आसा कित्याक फाटल्या तियात्रांनी जे तियात्र तुवें डायरेक्ट केला त्या तियात्रान तुमी कामूय केलां तर ह्या तियात्राची फाटल्या तियात्रांनी हांवें कामां केल्या बारीक जावं मोठ्यो अशी कामां केल्या पूण त्यो अशी कामां जाताली की दुसरो कोण तरी हांव पयलो दितालो एक्टींग हें तें मागीर कांय कारणाक लागून कोण पावना हें जायना जाल्यार आनी एक्टरा कडेन जसो एडजस्ट जायना जाल्यारूच हांव घेतालो पूण ह्या तियात्रान म्हाका तशेंच करचें पडूंक ना आनी कित्याक चडगे एक्टरांनी तशें आपलें योगदान दिल्लें आसा बऱ्या प्रमाणान कळ्ळें न्हू तेंच्यांनी त्रास काडलेले आसा हां टायम आपलें एडजस्ट करून हें तें करून एडजस्ट टायम काडलेलो आसा आनी सगळीं जाणां ती बरी करता आनी म्हाका तशी भुमिका करपाक मेळूंक ना आनी हांवें ती घेवंक ना पर्सनली चड इंटेन्शन हांवें म्हणजे म्हाजे टोटली इंट्रस्ट डायरेक्शनाकूच दिल्लें आसा नवो ग्रूप जाल्ल्या कारणान
Bhava Parikad Totha.